पकड़ने का जमान पड़ते विजिट करो एक मिनट आगे हमारे बाइट थोड़ा नजदीक बाइट ले रहे हैं ना वीडियो अरे आज आम्ही सायलेंट कैंडल मार्च ऑर्गनाइज केली आणि कारण म्हणजे सगळे फ्युएल प्रायसीस पेट्रोल डिझेल गॅस इंडस्ट्रियल गॅस आणि बाकीचे एसेन्शियल कॉमोडिटीज ह्यो सगळ्यो म्हारगाय वाडल्या त्याचा निषेध म्हणून आज आम्ही हो मार्च ऑर्गनायज केली TMCच्या वतीन म्हाका याद जाता 2012 जेन्ना काँग्रेसीन अशेंच पेट्रोलाचेर 2 रुपया वाडयल्ले 40 वयले 42 केल्ले आनी तेन्ना आमी सायकलीन भोंवल्या कारण कित्याक पेट्रोल परवडचें ना म्हणून 42 रुपया आनी त्याच वेळार ही BJP ऑपोजिशनान आशिल्ली ह्या BJPच्या लिडरांनी मनमोहन सिंग प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो ताका कांकणां धाडली महंगाई इतनी हो गई वो सरकार प्राइम मिनिस्टर मत अब नहीं बोलते हे अजूनही व्हिडिओ क्लिप आसा पण आज एकंदरीत सगळी परिस्थिती अशी जाल्या पेट्रोल 100 रुपया वयर डिझल 100 रुपया वयर गॅस जवळ जवळ 1000 रुपया इंडस्ट्रियल गॅस 2000 रुपया एसेन्शियल कॉमोडिटीज तेजो जर रेट पळोवपाचेच ना सगळे डबल ट्रिपल खरें म्हणजे आज BJPच्या लिडरांक आमी कांकणां धाडपाची गरज आशिल्ली
पण आमी कांकणां धाडचे ना, आमी तांकां घरा धाडपाचो विचार करता आनी आमी घरा धाडटनाच तांकां हो आमचो निर्धार आसतलो. थँक्यू. TMC गोवाच्या वतीन आज आमी हांगा कॅन्डल मार्च काडला, सायलेंट प्रोटेस्ट. कॅन्डल मार्च कित्याक असो एक प्रश्न येतो. म्हाका दिसता ही जी आतां म्हारगाय जी वाडलेली आसा त्या म्हारगायेन ह्या सरकारान परत आमकां बॅक टू आमचे पयलींचे जे दीस आमचे जाणटेल्यांनी जे दीस काडल्या, म्हणजे तेन्ना लायट नाशिल्ली, खंयच्योच गोश्टी तांकां परवडनाशिल्ल्यो आनी तेन्ना दिव्यांचेर आनी मेणवातीचेर दीस काडलेले आमच्या जाणटेल्यांनी. ते आज परत ह्या भाजप सरकाराक लागून ही जी म्हारगाय वाडल्या ताका लागून आज परत लोकांचेर हे दीस आयिल्ले आसा. स्पेशली जो आज जर आमी प्रत्येक घरान वचून पळयत, एका सायडीन जॉब ना लोकांक, एका सायडीन उपासमारीची पाळी येयल्या, लोक हांगा नोकऱ्यो ना, तरणाटे हांगा रस्त्यार आसा विदाउट जॉब, अनएम्प्लॉयमेंट इतलो वाडलेलो आसा आनी दुसऱ्या सायडीन म्हारगाय वाडटा. एकंदरीत फ्युअल वाडलें म्हणजे म्हारगाय वाडली. आज मार्केटान गेलो जाल्यार कांयच सादें आमकां जेवपाक खावपाचें जर सादी दाळ भात सुद्दां खातले जाल्यार आज परिस्थिती ती ना. आनी हेजे परिणाम हे बायल मनशाचेर चड जाता, जी घरान शिजोवन घालता ती बायल मनीस आज चिंतता आज कितें वाडपाचें. सो ही परिस्थिती कोणी हाडल्या? ही आज लोकांचेर परिस्थिती ह्या भाजप सरकारान हाडल्या. आनी दुसऱ्या सायडीन हे खेळाचे व्हडले व्हडले इव्हेंट करता, फुटबॉल खेळटा आनी लोक हांगा उपासमारीन मरता. खरें म्हटल्यार लज दिसूंक जाय ह्या सरकाराक. खंयच्या तोंडान ते आज हे इव्हेंट आनी हे कल्चरल प्रोग्राम ते करता. आज लोकांक पयलीं पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा तो सोडयात. आज ही म्हारगाय खंय पावल्या ती देंवयात आनी मागीर बाकीचे तुमचे सगळे पळय आसा लोक सगळे पळयता. हेच्या लागून हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, उगड्या दोळ्यांनी आज तुम्ही पळयता हे सगळे, तुम्ही भोगताय हे भोग, ते भोग जर कमी करतलो आज TMC गोवा आज लोकां बरोबर आज आसा. हे फक्त एक डेमॉन्स्ट्रेशन आमी आज हांगा केला की हय आमी गोंयकारां बरोबर आमी आसा आनी सदांच हेच्या फुडें आमी गोंयच्या लोकां बरोबर गोंयच्या प्रश्ना बरोबर आमी सदांच TMC गोवा म्हणून गोंयकारां बरोबर उबी रावता. थँक्यू. तृणमूल काँग्रेसीन हांव उलयतां सती. ऐश्वर्या ना सगळ्यांक दोन दोन उतरां उलोवन दी न्हू, आमकांय चान्स मेळपाक जाय उलोवपाक. जी पयलींच्या प्रमाणे आसली ती आज खूब फुडें पावयतली आसा आनी म्हारगाय इतली जाल्या की आयज बायलो मनशां घर चलयतली, भुरग्या बाळांक पळयतली जाल्यार आयज लोकां कडेन पयसो ना. कोविडाच्या टायमाचेर म्हारगाय इतली वाडयली की ह्या सरकाराचो खरो म्हटल्यार बाणांनी मार घालून निशेध करपाक जाय. ही पाळी आयज महिलांच्या विचारांनी घुसलेली आसा. कित्याक की हो जो सरकार आसा हो सरकार लोकांच्या घरांनी पळयना, हो फक्त आपले बॉल्स पळयता कशे भरचे. आज म्हारगाई म्हणटा ती इतली क्रॉस केल्या तेणीन की आदल्या हितून कंपेर जर करीत जाल्यार आदले जे आसा तितून डबलीन फुडें आयिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता डिसेंबर मेरेन जो सिलिंडर प्रायस आसा आयज जो 914 रुपया आसा तो डिसेंबर पर्यंत 1000 पर्यंत व्हरपाची हेंची तयारी चल्ल्या अशी दिसता. ताकी म्हारगायेन जे 1500 लोकांक दिता म्हणटात न्हू की हो 1500 कसो हो लोकां कडसून वसूल करचो आनी कशे सरकारच्या तिजोरेन वयच्यान त्यांच्या घरापर्यंत हे तांकां पयशे जे गावताय त्यांच्या हितून चोरून कशे खावचे हे एक टायम तांकां दिसता आसतले. पण हांव मागता सरकारा कडेन की हे तुमी विचार करा आनी तृणमूल काँग्रेस ह्या गोष्टींचेर ह्योच मुद्दो घेवन फ्युचरान आमी जे इलेक्शनाच्या टायमाचेर वचूंक जाय फुडें ते आमी फुडें वतली आनी म्हारगाई कशी वाडल्या आनी ह्या सरकारान कशें काबार केला, हो सरकार कसो लोकांक काबार करता हाचेर आमी फोकस करता. थँक्यू सो मच. हांव कितें दोन उतर म्हणपाक दिसता. आज तृणमूल काँग्रेस दिदीच्या हितून आमी हांगा उबी आसा आनी दिदी आमकां लागून इतले कश्ट सहन हांगा उबी आहा आनी हे BJPन इतली म्हारगाय हाडला. एज्युकेशन म्हारग, जेवण म्हारग, पेट्रोल म्हारग. आतां पेट्रोल 200 वयतली म्हणून आमी अशें आयकलां. मातशें तरी काकूड करा. तुमकां हे पोस्ट मेळ्ळा, तुमी इतले बरे हेजेर आसा जाल्यार तुमी गरीबाक सामकेंच दळटा. गरिबान कशें जगपाचें, मरपाचें जाल्यार तुमी वीक तरी हाडून घ्या, मारून तरी उडया, मागीर राज करा. न रहेगा बास ना बजेगी बांसुरी. हे कितें हेजेर सदां 1-1 रुपया वाडयता म्हणजे कितें? तुमकां वीक लागला की आमकां भिकारी करपाचें चिंतला तुमी.
मरपाचे आमी जाल्यार तुमी ऑर्डर काडा आनी मारूं नये सगळे मागीर राजकारण आमचे हेजेर कितें हे तुमकां विचारपी कोण ना आज आमकां विचारपाचें आशिल्लें पण आमकां कितें बेस मेळनाशिल्ली आमकां दिदी मेळ्ळी आनी आमी दिदीचे हात केन्ना सोडचे ना हे आमी चिंतता देव बरें करूं नाव कितें We are like the frog, you know. आमकां तुमी गरम उदकान घाला तो frog just jumps from the water, correct? उडी मारून तो न्हांवता. You put a frog in a cold water आनी ते पेनार तूं उजो लाय तो एडजस्ट करता एडजस्ट करीत आसता आनी फायनली असो टायम येता की ताका शक्ती नासता की तेणी उडकी मारून आपल्या आप सेव करपाक. सो दॅट इज आवर सिच्युएशन. वी ऑल ऑफ अस आमी जागृत जावपाक जाय. वी हॅव टू स्टँड अप and this is very unjust. People cannot pay their EMIs, people cannot pay their school fees, people cannot pay their fuel prices, food in the house, medicines, very difficult. In short, it is time that we have to get together and we have to raise a collective voice. So we need each and every support, and Didi, under her guidance, under her leadership, we are making this candlelight march and so that our people get enlightened with this issue. It's a गरजेची issue आसा, पोटाचो issue आसा. आज आमी जमल्यार एक शांततायेचो कॅन्डल मार्च आमी काडला आणि ही परिस्थिती आमच्या तितलेच खातीर आयल्या की कांय दिसा पयलीं आमी व्हडल्या संकटांच्यान कोवीड संकटांच्यान ताका कोरोना म्हणटा तितूंच्यान आमी वाटावल्यात आणि सबंद देशभर जगभर म्हणयात आमी आनी गोंयभर कोविडान लोकांक त्रास केलो. कितलेशे लोक आमचे हजारांनी लोक आमचे सोंपले आणि ते काळान सगळे उद्योग धंदे सर्विसो सगळे फॅक्टरी जावं इतर जे पळय उत्पन्नाची साधनां जी आशिल्लीं ती सगळी बंद जाली. सादो कामगार धरून इंडस्ट्रियल लेबर जो आसा ते सगळे त्रासान पडले. तांचो इन्कम ना. जाणी बँकाचें लोन काडून ताणें आपलो उद्योग धंदो सुरू केल्लो. तेंचो धंदो बंद जाल्ल्या कारणान बँकाचे हप्ते ते भरपाक शकना आनी बँकाच्यो नोटिश्यो आतां सातत्यान येत आसा. अशा परिस्थितीन जगतलो जाल्यार जें कितें साधनां जाय, रांदतलो जाल्यार जो गॅस जाय तो इतलो म्हारग करून दवरला ह्या सरकारान की आमच्यो घरकान्नी ते चिंतूंकूच शकना कशें जीवन जगपाचें, संवसार कसो चलोवपाचो. अशा परिस्थितीन आमकां पयलीं सांगलेलें ह्या सरकारान की अच्छे दिन आएंगे. प्रत्येकाच्या खात्याचेर बँक खात्याचेर 15-15 लाख रुपया जमा जातले. हांव सरकारा कडेन मागतां निदान ह्या म्हारगायेच्या वेळार तरी ते 15 लाख आमच्या खात्याचेर जमा करात. ते 15 लाख आमकां धाडात, आमकां दियात. कारण ही म्हारगाय जी वाडल्या ते म्हारगायेन कोरोनान जशें आमकां मारून उडयल्या तशें म्हारगाय आमकां मारून उडयतली. इश्टानो, हांव एक कलाकार म्हणून हें उलयतां, मना पासून उलयतां, म्हज्या काळजाच्या देठा पासून हांव उलयतां. कारण आमी कलाकार, आमकां संवेदना आसा. समाजान जें कितें घडटा ताजो परिणाम आमचेर जाता आनी आमकां कळटा. आज सर्वसामान्य लोक जे गोंयान आसा, गांवांनी आसा, वाड्यांनी आसा, ते कोणूच खुशी ना. सगळ्याच्या कपलाचेर आटयो पडलेले आसा. आनी अशा परिस्थितीन ही म्हारगाय जी आसा ती वाडत रावली जाल्यार तिका आळाबंद घालपा खातीर एक आमकां देशान आनी गोंयान कणखर नेतृत्व जाय. आनी जी तृणमूल काँग्रेस जी हांगा आयल्या, ममता दिदीच्या माध्यमांतल्यान गोंयान जी आयल्या, त्यांनी एक आमकां नवी सकाळ गोंयान दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आमचे सारके जागृत जे लोक आसात, समाजाचे प्रतिबिंब प्रकट करपी जे लोक आसात, ते लोकांक हांव उलो मारतां की अशा वेळार सगळ्यांनी आमी एक जावं जाय आनी ह्या तृणमूल काँग्रेस पक्षाक आमी यश दिवं जाय आनी गोंयांत तांचें स्वागत करूं जाय. मोठें आज आमी कमी संख्येन कांय आसना, पूण एक नवी सकाळ, एक नवी सुरवात जाल्ली आसा. आनी ह्या सकाळीचो एक कडक वताचो दीस जातलो आनी बरी सांज आमकां मेळटली अशें हांव चिंततां. आनी सगळ्यां कडेन मागतां की ह्या पक्षाक आनी ह्या म्हारगायेच्या निशेध करून हो आमी हो कॅन्डल मार्च आमी आयोजीत केला. सगळ्यांक देव बरें करूं. मोगड म्हज्या भाव भयणांनी,
हांव सायमन कायत सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक सादो वोटर. आयज चडान चड दूख व्यक्त करता. आयज गोंयकारांक काबार केले, वयता ती म्हारगाय, जेवपाक लोकांकडे पयसो ना, सिरीस ना. पेट्रोल आयज कितले म्हारग जाले. चडयत राय, निमणे 1000 कराय आनी पोटान तुमची पुराय. कारण तुमकां आनी कसलोच अधिकार उडोवंक ना गोंय राज चलोवपाक. चडच दीस उरले, लुटूत राय गोंयकारांक. आयज गोंयकारांक हांव उलो मागता, एकठांय जाय सगळे गोंयकार, आख्खें गोंय बंद करुया. आमकां नाका मुजीत पार्टी. आनी तेन्नाच कळटलें सरकाराक कितें दूख पळयतले गोंयकारांचे तें सांगून चडान चड देव बरें कर म्हणटा. आनी चड शबासकी दिता तृणमूल काँग्रेस ते बायलेक मिसेस बॅनर्जीक. तेन आयज आमच्या गोंयांत येवन आमकां उजवाडाची वाट पेटोवंक दिल्या. ती आयज आमी वाटेचो मोर्चा काडला पिसफूल आनी बरेपणान. सदांच देव बरें कर म्हणटा सगळ्यांक म्हज्या भाव आनी भयणां. हॅलो, म्हजें नांव तनोज हडवलकर. हांव सांताक्रूज. आज सगळ्या देशभर आनी संपूर्ण स्टेटभर गोवा राज्यभर लोकांनी पुरेपूर यत्न आनी प्रयत्न केल्ले आसा की कशा पद्दतीन तरी फ्यूल प्रायसीस हे कमी जावचे. कितल्याच तरी लोकांनी लेटरां धाडली प्रायम मिनिस्टराक. कितल्याच तरी लोकांनी सरकाराक त्या पद्दतीन विनंती केल्ली आसा, पण आमचें कोण आयकना. ताज्या खातीर आज आझाद मैदानाचेर आमच्या पुर्वजांनी हो देश आझाद केल्लो, हे राज्य आझाद केलें. तांच्या स्मारका कडेन येवन आज आमी पांयां पडून सांगलेलें आसा की देवा आमकां कोणाचोच आदार ना, ह्या सरकाराचो तर आदारूच ना. सद्या तुमी मेल्ले गेले तरी आमकां पावान, तुमचो तरी आदार करा आनी हे सरकाराच्या मतीन कितें तरी बरें घाला की बाबा हे भुरगीं तुजी जीं आसा, जे लोक जनता आसा जे रडटा त्राशाल्ल्या, तांकां कोणाचो तरी आदार जावं. फॅमिली काबार जायत आसा. जर हो देशान जर लोकूच जर ना जाले जाल्यार वोट तुमी कोणा कडल्यान मागतले. हे जर स्टेटीन जर लोक ना जाल्यार वोट मागूंक येतले. फक्त तुमी अदानी अंबानीची पोटां जर भरपाक आयिल्ले आसा जाल्यार ह्या लोकां कडल्यान वोट मारपाचो तुमचे कडेन अधिकार ना. तांकां फक्त वचून तांचे कडेन वोट मागा. तुमकां इतलीच विनंती करता संपूर्ण गोंयच्या लोकांक, आज जर खऱ्या अर्थान तुमकां जर बरी नवी सकाळ पळोवपाची आसा जाल्यार तृणमूल काँग्रेसीक वोट मारा. ताज्या बरोबर तुमी तृणमूल काँग्रेसच्या बरोबर रावन सहकार्य करा. हो देश हो राज्य फुडें व्हरपाक आनी आमच्या फुडल्या पिढीचें बरें करपाक. धन्यवाद. शिवदास TMCचो वन ऑफ द लिडर्स. आमच्या वांगड्यांनी आता सर आमच्या महिला आनी दादल्या आनी कार्यकर्ते आसात तांणी आपलो ओघ हांगा उलोवन दाखयल्लो आसा. आपलो संताप व्यक्त केल्लो आसा. हो संताप फक्त रिप्रेझेंटेटीव हो 4-5 जाणांचो इतलो पुरतो संताप न्ही. हो अख्ख्या गोंयकारांचो संताप तांचे वतीन आमी हांगा व्यक्त जातात. गोंयकारांक उलोवपाक आमी सगळ्यांक उलोवंक म्हणल्यार आतां एकदम येवंक जायना म्हणून प्रातिनिधीक स्वरुपाचो हो ओघ TMC जी हालींच गोंयांत नवी एक पार्टी पक्ष हांगा आयला ते पक्षाच्या वतीन आमी उलयतात. तुमी जाणात आमी गेल्ल्या कांय वर्सां आदीं हांगा ह्या पणजे शारांत कितेंय जालें रे जालें भाजपाच्यो बायलो हांगा फुगड्यो घालताल्यो. पणजेच्या रस्त्याचेर दिसा ढवळ्या फुगड्यो घालताल्यो. आज खंय बायले त्यो आसा म्हाका खबर ना. कोण कामराची प्रेसिडेंट जाली, कोण आनी कितें जालें. आज ती तोंड दाखयनात. ती कोण ती एकली नटी कोण ती आहा ती स्मृती इराणी आनी कोण. आतां तुमी जे व्हिडियो पळया, मोदी कितें उलयलो तो पळयात. कांय वर्सां आदीं तागेले व्हिडियो आसात कितें उलयलो तो. आनी हे सगळें आयज ते विसरून हे निर्लज्ज लोक आज राज्यार पावल्यात. आनी राज्यार पावल्या बरें आसा. डेमोक्रेसीन सगळ्यांक राज्य करपाचो रूल करपाचो पूर्ण अधिकार आसा. पूण मिसरूल करपाचो अधिकार कोणाक ना. दे आर मिसरुलींग. भाजपा जो पळय आसा तो आमकां आमचेर गोंयचेर आनी भारताचेर सुद्दां मिसरूल करता. अशे वेळार कोण वगीर रावूंक शकना. आमच्या तृणमूल काँग्रेसची ज्यो महिला आसा, बाकीचे यूथ आसात, बाकीचे वर्क आसा ते खूब संतप्त जाल्ले आसा. आनी म्हणून तुमी आतां पळयलां हांगासर एका फुडलें एक आपूण उलयता म्हणून हांगा येवन उलयले. कारण हो तांच्या पोटांतलो राग आसा, हो संताप आसा. म्हणून हांव म्हजे वतीन ती खरें सगळो व्यक्त जो आसा ताणें तो केल्लो आसा. हांवें करपाची गरज ना. पूण इतलेंच सांगन दिसता हें जें सरकार जाचेर आमी TMCन एक व्हडलें चार्ज शीट केलां ताणें अजून सुद्दां ह्या चार्ज शीटाक रिप्लाय केल्ली ना. आय चॅलेंज देम टू रिप्लाय. चॅलेंज देम टू रिप्लाय इफ दे हॅव गॉट चॅलेंज ईच पॉयंट.
म्हणटकीर तांणी आमच्या एक्काय आरोपाक अजून आमी हे पळय आरोपपत्र तांचे दाखल केल्या ताका एकटी हे दिले रिप्लाय केली ना हाजोच अर्थ दे एक्सेप्ट इट ते मानून घेता की तांणी ते कर्म केले म्हणून आनी अशे कर्म केल्ले लोक भाजपाचे आज आमचे सत्य करता आणि आमचो जो चीफ मिनिस्टर मेळ्ळा ताणें स्वताचे खूब हाशें करून घेतला ही मोकरी हो चीफ मिनिस्टर स्पॉयलिंग द नेम ऑफ आवर स्टेट गोंयचे गोंयांत तितले बुद्धी लोक ना गोंय सगळे बुद्धवंताचे पूण आमकां पयलें रिप्रेझेंट दिलां म्हाका कोणें विचारलें कसले बुद्ध लोकांचें गोंय रोय काय म्हण तुजें कारण आय ऑलवेज बींग ए रायट आय ऑलवेज कम आय एम इंटेलॅक्च्युअल मॅन आनी तेन्ना म्हाका विचारलें यू इंटेलॅक्च्युअल युअर चीफ मिनिस्टर इज वॉट टायप ऑफ इंटेलिजन्स इज आनी कित्याक ते उलयतात खंय तालतंत्र नाशिल्लें आतां मॅची खेळटात फुटबॉल मॅची खेळटात युनिफॉर्म घालून ताका मत पडून गेल्लें ना लोकांचे गरीब जनतेचे गॅस सिलिंडर आनी बाकीचे सगळे आतां आमच्या भयणींनी आनी सांगलां जे म्हारगाय ती भोगतात चुली कडेन ती रांदतात रांदचे कडेन बायलां परस दादल्या परस ती चड आसता आनी तांकां चड भोगतात तांणी आपले व्यथा हांगासर मांडिल्ले आसा आनी हे फुडें आमी सांगूंक सोदता की तृणमूल काँग्रेस जी पळय गोंयांत आयल्या ती सत्ता भोगपाक आनी इलेक्शन जिखपाक येवना ती हांगा आयली ती कॉमन सर्वसामान्य मनशाचे प्रश्न घेवन झगडूपाक आयल्या आमकां आमदार खासदार बिदार हे आमच्या मुखार ना वी वील फायट आमी खंयच्या तरी एका पक्षान आशिल्ले जेन्ना आमकां कळ्ळें की ते पक्ष निश्क्रीय जाले म्हणून वी आर नॉट फायटींग आनी कांय करिना म्हणून आमकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आज उलोवपाक आमचे हांगासर तुमी पळयल्यात आमच्यो ह्यो बायलां भयणी कशी उलयतात ती कसो संताप जावन उलयतात आमचे तरणाटे उलयतात ते अजून कांय ना आमच्या कोंकणीन म्हणटा निकटोच भट न्हांवपाक गेलो म्हणून तशें आमची जस्ट बिगिनींग TMCची दीस ही जस्ट बिगिनींग we will give a big fight against this government and we will see that we pull down and we will rule this government in coming election if they will go. Thank you. लास्ट फायनल नमस्कार हांव अविता बांदोडकर गोंयांत तशेंच गोंय भारतभर म्हाका एक खेळगडी म्हणून वळखता एक ओपन प्लॅटफॉर्म म्हणजे एक स्वतंत्र रित्या उलोवपा खातीर एक प्लॅटफॉर्म जसो जाय आशिल्लो तसो केन्नाच फावो जालो ना कारण हांव गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान कामाक आशिल्लें बट जेन्ना दिसलें एक बायलां खातीर एक लिडर गोंयांत येता म्हणजे ममता दिदी आपली पार्टी घेवन TMC पार्टी घेवन जेन्ना गोंयांत येता अशें दिसलें तेन्ना विचार केलो हो आयचो म्हजो दीस हांवें हें TMCन भितर सरून हे लोकां खातीर उबें रावपाचें हें प्लॅटफॉर्म मेळोवपाचें आणि आज जी आमी सायलंट मार्च केली कॅन्डल मार्च ती आनी कित्या खातीर न्ही तर आमच्या गोवा स्टेट गव्हर्मेंटान जे प्रायस हायक केल्या सगळे कमोडिटीज दर आमच्यो ग्रोसरी धरून ते सिलिंडर मागीर कन्ज्युमेबल गुड्स मागीर आमचे पेट्रोल डिझल कमर्शियल गॅस सिलिंडर्स एवरीथींग हे सगळे हायक जो जाला तो त्रास चडांत चड बायलांक जाता आनी बायलां जेन्ना रांदपाची तयारी करता तेन्ना चिंतता आज सवाय भितर कितें रांदप जातलें काय म्हणून तेन्ना हे हांगाची कॅन्डल मार्च करून आमी सगळ्यांनी जे उलयलें तें आमकां एक प्लॅटफॉर्म TMC पार्टीन दिल्ल्या कारणान आमी उलोवपाक पावली आनी ह्या TMC बरोबर रावन आमी असोच आवाज ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट उठोवंक सोदतात आनी हो जो पर्यंत आमचे जिवान जीव आसा तो असोच आमचो आवाज कणखर रित्या आमी हांगा येवन प्रोटेस्ट करून तो आवाज उठयतली आनी जो पर्यंत आमचें कार्य साध्य जायना जो पर्यंत आमची TMC पार्टी आपलें नवें रूप घेवन गोंयान येना आनी नवी सकाळ गोंयान जो पर्यंत आमची जायना तो पर्यंत हो बायलांचोच न्ही आमचे जे लिडर आसा आमच्या बरोबर हेंचो सगळ्यांचो आवाज असोच उठतलो देव बरें करूं आनी गोंय जो पर्यंत आमचें स्वतंत्र रित्या आपले विचार मांडूंक शकचिना तो पर्यंत आमी हांगा आवाज उठयतली देव बरें करूं थँक्यू